ब्रदर गेलते का संडे ते म्हाका सांगलेले मुगे बाबाचे बोयल्या भाशिकोत म्हण. हांव पयलीं रोज रावलें ब्रदर, हांव पयलीं सगलें टोटली सुदरलें ब्रदर. मुगे पातकां पसत मागिल्लें आनी मुगे चेडे भायर जातालें आनी ओंकार येतालीं कितें घेयन आहलो तो आनी तो जेयना आहलो ब्रदर. आतां तो संडे हें घे आतां थिंग बसोन म्हाका सार सोतायता ब्रदर कितें खावपा दी म्हूण. तूं गेले संडे फस्ट टायम आयिल्लें? फस्ट टायम येयलां. कितें प्रॉब्लम आसलें म्हण आयिल्लें तूं चेड्याक? तो मस्ती कोत म्हूण. तो मस्ती कोत्ता म्हूण तूं म्हाका भितर मेळपाक आयिल्लें पळय तेन्ना ताका प्रे कोत्ता आसतना हांवें सांगलें ताचेर एक बैलांचो स्पिरीट कहो दिसता म्हाका. बैल झगडटा पळय गेर कोत्ता न्हू देरी घेता पळय ते भशेन तो आपूसपणां कोत्तालो भुरगो. आनी सांगलें बैलांचो स्पिरीट ते भशेन आसा म्हणे भुरग्याचेर. हालेलुया. आनी तुका सांगलें रोजारांत रावता वयतलें म्हण बरो जातलो म्हण. मागीर तो जेयना आसलो म्हणटा तूं? जेयना आसलो. टॉयलेट जाता ताका. टॉयलेट जातालें दूद पिता टॉयलेट जाता जेवण घेयनालो फकत उदक दी म्हणटा आपल्या. आनी गेले पावट तूं हिंगा बसोन आसतना आनी अशें करून मस्ती बी कोना ब्रदर दितलो. आतां मस्ती करिना. बोर्ड माता भायर बी वयतालो ब्रदर हेडी बी कोण भायल्या वत म्हणटालो. आतां मस्ती बी कोना ब्रदर. आतां फीट घेता जेयता आनी आतां सांगता आपल्या इगोजी ऑर हिंगा आपा या अशें करून मागोता ब्रदर या म्हूण. ओके तो कांय फीड घेयनासलो कांय जेयनासलो मागीर संडे हिंगा बसून आसता तो म्हणपाक आपल्याक कितें? आतां हिंगा संडे हिंग पांचां बसलो ना आतां हिंगे न्हू हिंग बसलो तेन्ना तूं म्हाका स्वता येता आपल्याक कितें दी खावपा दिता. आयज आतां गेले पावट ना ना आयज आयज जेवपा लागलो ब्रदर. हालेलुया. प्रेजिंग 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 in Jesus name be healed totally by the power of the Holy Ghost. Hallelujah. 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 Praise God. गेलते दोगोन तेजा ओयल सांडे ब्रदरान सगल्यांक कॉयन दिलोले आनी हांवें तो कॉयन वयलो आनी मुगे प्लेजरा बसांक आयलो. सो नेक्स्ट डे हांव प्लेजरा आनी हांवें जेजूको तेदूस हिंग मागलोलें जेजू हिंग जायत लोकांय लागीं पयशे मेळटाय म्हाकाय तूं दी म्हूण. आनी नेक्स्ट डे तेदूस घार वसोन हांवें तो राती कडेन कॉयन काडलो आनी मुगे प्लेजरांक आयलो हितून बसां. सो नेक्स्ट डे हांव प्लेजर ओपन करपाक गेलो भायर सरपा आहा म्हूण जाप गो ब्रदर मुगे सोल कॉयन अशें करून राशीन हे कुकोर म्हाका मेळ्ळे. हालेलुया. हालेलुया. ती देवा लागीं मागताले देवा जाय त्याचे पयशांचे मिलाग्र जाता कॉयन जाता ब्लेसेड कॉयन जाता आनी म्हजेय कित्याक जायना म्हजेय जावं दी. तर ती एक कॉयन घेवन वयता घरा आनी प्लेजरान घालता एक कॉयन न्हू एक कॉयन तूं प्लेजरान घालताय एक कॉयन तुवें प्लेजरान घालतलो आपल्या बायकान पर्सान तुजी पर्स प्लेजरान आसता थिंगा पर्सान तूं एकूच कॉयन घाललो दुसऱ्या दिसा सोय जाल्या हे णव कॉयन जाल्ले आसा. क्लॅप युअर हँड टू द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. रायट लेग हाको वयर सान सकोल म्हणजे जाली सात आठ वर्सां म्हणजे म्हाका रातचे एक पाट न्हिदपण आसली अशें करून चड काम केल्या तोंडी उदकां बी काम केल्या म्हाका रातचे त्रास जाताले तिनां उडयचां उठोन हांव बसतालें आनी मुगे मागीर घोवा सांगतालें मुगे पांय उसाव चड जाता. सो तो मूव बी केन्ना हांव लायतालें तेरो पूण मातशें दूख हें जाताली. मागीर एक दीस हांवें ब्रदरा थिंग बी एम हॉलान रिट्रीट कोत्ता तेन्ना सांगले ते खंय म्हाका मातशें प्रेयर म्हणजे पांय अशें आसात म्हूण. सो तेणें म्हजे प्रेयर केली आनी तेणें म्हाका सांगलें तूं म्हणोन लागलो आतां तुगे पांयां जातलो दूख तेदूस म्हगेली जायत हें लॅस जाली. सो आनी म्हाका सांगले तेणें एनॉयटींग ऑयल तें दुखल्या पोत्तून लाय. सो हांवें तें तीन दीस पासून रातचें अशें करून उठोन मातशें दूख जाता म्हूण लायलें. आतां तेदूस हांव ब्रदर दोन म्हयने जाले म्हाका केसलें पांयां प्रोब्लम ना सार टोटली पांय बरो जालो म्हगेलो. भुरगे दुबय आसा आनी सून म्हजे दुबय आसा आनी तो सुपर मार्केटान काम कोत्ता सत्वा आहा धाकटो पूत तेका जायतें दुखोंक लागलें बँडेजें कित्याक हार्डवर्क कोत्ता तो. आनी हांवें जुलायान हें तेल आनी मीठ धाडलेलें तेंकां कोणाच्या बाराबर तें बाबा म्हटलें तें तेल लाय रे तूं लायलें मा म्हणपाक लागलो कशेंच बरें जाना. तर म्हाजो भावजी हांगा बसता तेणी म्हाका दोन कार्डां दिलेलीं ब्रदराचीं हांवें म्हणलें तें पॉकेटान दवर ना जाल्यार अहें लाय रे बाबा म्हटलें तें लायता सडनली तेजें दूख सामकें काबार जालें आनी मा म्हणपाक लागलो आपल्याक हॅप्पी जाता आतां आपूण काम करपाक थंय सर. हालेलुया. तुजो चेडो दुबय आसता
आणि त्याच्या बँडान जायते दूख आले, जायते दूख असलेली, जायते दिस, जायते दिस म्हणतात दोन तीन महिने दूख आले, दोन तीन महिने त्याच्या बँडान दूख असली. आणि 11 तारखेचेर आम्ही डरमणान गेलेले, त्या दिसा त्याने मला चोड दूख तागो माम. आणि त्या मिठान जायते त्याने फ्रेंडाक दिले, मीठ ते तेल दिले आणि जुलयान धाडलेले हायेन त्याका. हायेन म्हणलें पय प्लेनाचे तुमकां मीठ आनी ते तेल मेवलें तुमकां, म्हणजे चिंत तूं कितें जालें तशें. तर देवाचेर भाट धरून तेणी लायलें ब्रादर, आनी तेज्या फ्रेंडाक पासून दिता तो, कोणाचें पोट दुखता तेन्ना, कोणाची फाट दुखता तेन्ना ते मीठ दिता तेंकां. तो तुज्या चेड्यान ते कार्ड दिल्ले पळय, ते आपले फाटीक लायले, फाटीक लायलें, पूण तेका वायट दिसोंक लागलें, फाटीक लायलें, विजिटींग कार्ड त्या चेड्यान फाटीक लायता, सगळी दूख गेली, सगळी. कम ऑन, क्लॅप योर हँड, गिव द लॉर्ड अ प्रेज. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. सून एक वर्ष भर बेकार आसली दुबय, तुझी सून एक वर्ष दुबय आसली, बेकार आसली, म्हणजे जाय बेकार आसली, इंटरव्यू दिताले तेजे कोहेच जायनासले कामाचे. हायेन म्हटलें ताका एक दीस कितें कायरान हांव तेजें, हें मीठ व्हर, इंटरव्यूक फेल जातालें, हें मीठ व्हर म्हटलें. आनी त्या पयलीं म्हटलें इल्लेशें उडय थंयसर, आनी देवा कोणेन माग म्हटलें, आपल्या मान थंय कितें मागलां पळय तें आपल्याक घडटलें म्हणून. आनी आतां ताका काम बरें मेवलें, म्हाज्या पुतोच्यान काम बरें मेवलें ताका, आनी स्टॅम्पूय मारलो ताका ब्रदर. हालेलुया, जायते मिलाग्र जाता जेजूच्या नामान. हालेलुया. कितले वर्सांची? दोन वर्सांची विजा मेळली, दोन वर्सांची विजा मेळली. थँक यू जीजस, प्रेज यू, हालेलुया. लास्ट संडे आय वॉज सिटिंग ओवर देअर अँड आय हॅड 1200 इन माय पर्स, अँड फ्रॉम द स्टार्टिंग ऑफ द रिट्रीट आय हॅड आस्क्ड जीजस टू इनक्रीज माय मनी, बिकॉज आय वॉन्टेड, आय केप टेलिंग जीजस दॅट आय वॉन्ट टू इनक्रीज माय फेथ. And more than 10-15 times I checked that money, if money is increased. The whole retreat I kept checking, checking, but it did not increase. It was 1200 only. And then everyone's increased, the retreat ended, but I didn't leave my faith. After the retreat also, when brother was blessing everyone, I again checked. I said, Jesus, I will not give up because I know you're listening to me and you will increase my money. And after the retreat, when the blessing was going on, I checked and I found 200 new notes. Hallelujah, hallelujah. 200 new notes, hallelujah. फाटल्या आयताराक तिच्या पर्सीन 1200 रुपया आसले, आणि ती आता म्हणपाक लागली, जेजूक जेजू आपणाक तुजेर भावार दवरपाक जाय, देखून ह्या भावार्थान आपण पळोवंक सोदता आपल्या पयशाची वाट. ती आख्या रितीर भर ती चेक करीत रावले, जेन्ना ब्रदर देखून ब्लॅसिंग दिताले तेन्ना देखून तिणें लास्ट मिनीट पासून पळयलें, पूण तिणें आपलो भावार्थ सोडूं ना, पयशे आपले वाडटले, मिलाग जातली, देवाच्या उतराचेर भावार्थ दवरलो. आनी ती म्हणटा मागीर तिका 200 रुपया एक्स्ट्रा मेळ्ळे तिच्या. हालेलुया, कम ऑन, क्लॅप योर हँड्स, गिव द लॉर्ड अ प्रेज. हालेलुया, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. आवर गॉड इज अ रिच गॉड. आमचो देव जावन असा गिरेस्त देव. व्हॉटएव्हर यू विल आस्क ही विल ग्रांट यू, ही विल गिव यू. जे कितें तुम्ही मागता तो तुमकां फावो करतलो. बट आस्क इन फेथ. पण भावार्थान मागात. हालेलुया, हालेलुया. लॉर्ड, ब्रदरान एकदां टेस्टिमनी केल्ले की तूं खंय कितें चित्ता भायर वचपाक खंय तरी तिंगा तूं वसोन येतलें. हांव सद्याक आतां 15 डेज हिमाचल प्रदेश वचून येयले, ब्रदरान टेस्टिमनी केल्ली ती खरी जाली म्हाजे विश्वासान. हालेलुया. तुका थोडे दीस फाटी आमी सांगलेले तूं खंय तरी ट्रॅवल करतले आनी टुराक वयतले म्हण, टुराक वयतले म्हण सांगलेले, आनी तूं 10 डेज तूं खंय हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश वचून येयले. हालेलुया. कित्याक? टुराक, टुराक. Come on, clap your hand, give thanks. Amen. मारून देवा कर. आमेन. हांव काजा जाऊन 3 वर्सां जाली. हांव आनी म्हाजो गो केन्नाच बरें रायनासले, पण हांवें विश्वास केल्लो की जेजू तुवें आमकां जोडला. कित्याक हांवें लायफान म्हाज्या घोवाक केन्ना पळोवंक नासलें, ना लव मॅरेज न्हू, इट्स वॉज अ अरेंज. तो ताका हांवें केन्नाच लायफान पळोवंक नासलें. आमी केन्ना बिलीव, हांवें केन्ना बिलीव जालां, मिन्स वी कन्वर्टेड, तेन्ना आमी दोगांय काजा जाला. हांवें म्हणलें जेजू तुवें आमचे काजार केला, हें अशेंच वसोंक दिवचें ना. आयज पर्यंत हांव तेज्या वांगडा रावतां. आनी तो म्हणटा आपल्याक तुका डिवोर्स दिवंक जाय, डिवोर्स दिवंक जाय. आतां अशें टायम येयला की कविता म्हाका 2 म्हयने दी, आपूण तुज्या वांगडा रावतलो मागीर. हें म्हाजें व्हडलें बिगस्ट टेस्टिमनी. हांवें केन्नाच म्हाजो होप सोडूंक ना की जेजू म्हाजो लायतलोच म्हणून हांव जाणासलें. आजून आतां म्हणटा वांगडा रावया आमी वांगडा. आमेन, आमेन, हालेलुया, प्रेज गॉड. योर फेथ विल वर्क मिरेकल्स. तुझा भावार्थ मिलाग्र करतलो. ब्लेस यू जीसस, प्रेज द लॉर्ड.
हांव संडे रिट्रीट आयलो हिंगा. तू संडे रिट्रीटाक येयलो हांगा. हय. आनी ब्रदरान सांगले कितें कोणाक पयशे वाडले म्हूण हांवें चार पाटी तर पर्स चोयले. कोणाचे पयशे वाडला म्हण हांवें सांगले तुवें चार पावट तुवें पर्स चॅक केले. हय. मुगे पर्सां 200 आसले. तुज्या पर्सां 200 आसले. आनी दुसरे दीस मांडे मॉर्निंग हांव ब्रॅड हाडपाक गेल्ले. दुसऱ्या दिसा मांडे तुमी ब्रॅड हाडपाक गेलो. हय. 200 आसले ते 300 जाले. हालेलुया. प्रेज प्रेज. तुका 10 रुपया आसले आनी तुवें बरोवन हाडले 10 रुपया तुका आसा म्हण. 2 रुपया एक्स्ट्रा जाले तिच्या भितर. हालेलुया. तिकाणे 10 रुपया आसले ते तिणें बरोवन हाडला. 10 रुपया तिकाणे कॉयन आसले ते तिणें बरोवन हाडला. आनी 10 रुपया कॉयन आसले पळय ते आनीक 2 वाडले 12 जाले. हालेलुया. हालेलुया. Praise the Lord. Praise every the Lord. Sickness been healed right now. Dorek dveshak pe koni velta. Every shoulder problem is healed right now. Dorek budache dveshak pe koni velta. Oh, you are receiving the healing right now. Tumka ata pe koni velta. Praise the Lord. Maka atma jo voi saran halum brother magta tenna at voir mal kelo ani ai jesu kode magle ani ata ai voir majo satlo hat voir ani aslala to voir eta va tujo hat voi saran aslo. She could not raise this hand up right now. While I was praying and worshiping, the power of God came upon her, and right now she can raise her hand up in the name of Jesus. Hallelujah. Tujo dava atvoir sarnatlo chena magne kartan devachi podi hatache riun to hat lou jala ani voir upa. She has been totally healed in the name of Jesus. Jesus chena vantika sampurna pe kodi meya. Receive. Hallelujah. म्हज्या दाया बुजान खूब दूख आसलेली. आनी फ्रायडे दिसाक 1:30 वरांचेर सुमार फोडां फोड जावन म्हाका सोंसूंक जायनासलें. मागीर म्हाका हॉस्पिटलान येयलो. एक दीस म्हाका फ्रायडे एडमीट करून दवरलो आनी सॅटर्डे टॅस्ट कर सांगलें तूं काय कसलेच प्रॉब्लेम ना म्हूण. पूण हांव जाणा म्हज्यान हात उबारपाक जायनासलो, हालोवपाक जायनासलो. आनीक हांव भियेतालो म्हाका पॅरलायज बी जायत म्हणून. म्हजी एक सायड सगळी बंद अशी जाली ती हांवूच जाणा. वैजाक सांगल्यार तो म्हणटा तुका कांयच टॅस्टान मेळो ना. हांव सारको भिलो आसलेलो, म्हाका जायनासलें. मागीर आयज हांवें 1:30 बायलेक सांगलें आयज हांव रेतिराक वयता म्हूण. पणजे बायलो गी रावली. बाय सत्ता आसता म्हणपाक लागली तूं बरो ना आनी कितकोन वयता म्हणून. हांवें म्हणलें म्हाका वसोंकूच जाय, म्हाका बरो जावपा जाय म्हणलें. आनी म्हज्यान हात बिलकूल वयर काडपाक जायनासलो. कसली फोडा फोड जावन हांवें बोप मारतालो. आनी येता आसतना पासून हांवें 8 चिंतलें म्हाका पत्तो नसपाक पडटा म्हणून. आनी म्हाका काय घेवन येयला, घेवन येयला त्या बाग हांवें सांगलें म्हाका वसोंक पडटा दिसता परतून. आनी येयले आनी हिंगा बसले आमी. आनी हात उबार आर काडिता तेन्ना हांव एकूच रायट हँड उबारतालो, लेफ्ट हँड उबारनासलो. मागीर थोड्या वखदान हांव लेफ्टूय हँड उबारलो आनी आतां हांव क्लियर बरो जालो सारको. Hallelujah. Hallelujah. He had a terrible pain in the one shoulder, one hand, and he could not even raise his hand up. Davya tin tajan ubarung jaina aslolo na ne bhus taje ekdam duktale. When he entered this place he had a terrible pain, unbearable pain. Ya jagar yata aslan dekhun taka itli duk asleri to porto vasang chittalo. He was almost thinking to go back home because with unbearable pain. And duk tejan sosung jaina mun to chittalo ata apon porto itol ritirato. While he was worshiping the Lord, the power of God came upon this man. Channanga devache magne chaltale devache podvi ya muncha chare. And suddenly the power of God touched his body. Ani akasma devache podvi enta ka teji kudi khat lai. All the pain is gone and is totally healed in Jesus' name. Sukli duk teji kudi kudi enta ka pe kudi. Raise his hand up. Now he can raise his hand up. Now he can raise his hand up in Jesus' name. Jesus cha nawan jo hat ta jo voir sarna tlo to hat voir ata. Touch never be the same. Yen duktale mache. Yen duktale ani angsar ulpatale ata bore ale. Hallelujah. Tujo to hat duktalo hat voir ein aslo. Hat voir ein aslo. Na ein aslo. He could not raise his hand up.
very bad pain. He could not raise his hand up. Also, he had a pain and a burning in the chest. Right now, the power of God healed this man totally in Jesus' name. Now he can raise his hand up in Jesus' mighty name. Come on, hallelujah. He can raise his hand up. All the pain is gone. सगळी दुःख दुखतालो त्याच्या हात वर काढू जाईन असलेलो अड्ड्यान चलताले मागडे चलत असताना त्याच्या अड्ड्यातली सगळे जळटातली दुःख गेली हात वर गेलो आणि दुःख असलेली भुजाची ती ना झाली म्हणजे ताड्याक एलर्जी जाता आणि दुखताले कोडे कोडे आणि आजही ताव माझा जोड कसो लागतालो आता प्रे करता सडनली तव माझा लो बसला आणि बरं दिसले ताळे दुखतालो आणि जोड जातालो पण प्रे करत असताना ताळे लो झालो रिसीव इन जीसस नेम थँक यू जीसस आय वॉज होल बॉडी वॉज बर्निंग अँड माय स्टमक वॉज पेनिंग अँड एकिंग इट वॉज टोटली हिल नाऊ सगळी त्याची खूप दुखताली पोटात दुखताली ती म्हणते आता दुःख काहीच ना